फलोत्पादन महामंडळान 5 कोटीच्या थकबाकीतले 1 कोटी 35 लाख रुपया फलोत्पादन महामंडळान वसूल केल्यात, जाल्यार जांणी थकबाकी भरूंक ना अशा 70 गाडेकारांचेर मामलेदार कार्यालया वरवीं कारवाय सुरू केल्या. फुडल्या 6 म्हयन्यां भितर उरिल्ली 50% थकबाकी आमी वसूल करतले, अशी म्हायती फलोत्पादन महामंडळाचे अध्यक्ष प्रेमेंद्र शेट हांणी दिली. जाल्यार फलोत्पादन महामंडळाचेर विकपाक दवरिल्ल्या भाजयांचो काळो बाजार करपी गाडेकारांचेर खर कारवाय करपाक लेगीत महामंडळान सुरू केल्या. कोणाकूय जर तांच्या वाठारांत अशें घडटा तें दिसून आयलें जाल्यार तांणी 9022902422 ह्या फलोत्पादन महामंडळाच्या व्हॉट्सएप नंबराचेर कागाळ करची, अशें लेगीत शेट हांणी कळीत केलां. 93 सावन आमी जे सुरू केलें हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन, थंय सावन पयलीं थोडे गाडी आशिल्ले, आउटलेट थोडे आशिल्ले. मागीर गाडी वाडत सर गेले आनीक थोडे लोकांनी थकबाजी दवरली, रेगुलर बील भरलो ना. आनी तेन्ना पयलीं कशें आसलें की आमचे कडेन सॉफ्टवेअरय नासलो, ह्या ऑफिसा कडेन सॉफ्टवेअर नासलो. सो ते हातीन भरताले, मॅन्युअली बँके वचून भरताले किंवा मॅन्युअली सुपरवायझरा कडेन दिताले. ते ऑन ट्रॅक सारकें जायनासलें. आमकां ह्या ऑफिसाक 2013 सॉफ्टवेअर आयलो आनी 2013 नंतर पर्यंत ही बाकी आसली ती चड आसली. 13 नंतर सुद्दां बाकी ही आज पर्यंत 5 कोटीचेर उरली. आनी ही अशी कित्याक उरली? कारण ताका फॉलोअपूय बी कमी जालो आनी हळू हळू ती दुकान एक एक फावटी क्वॉलिटी बरी आनी जाल्यार लोक बंद करतात किंवा अनेक कारणां लागून ते स्वताच्या कारणां लागून बंद करतात. एकदां दुकान बंद पडलें की तांकां रिकवरी करपाक मागीर तेंचे फुडें तेय लोक आमचे फुडें येनात आनी आमचोय लोक तेंचे फुडें पावपाक वेळ जाता. अशें हें पयलीं जाल्ल्यान एकंदरीत स्वरुपान ती रिकवरी उरली. पूण सर आनी आमी जॉयन जाले तेन्ना सावन आमी एक मिटींग घेतली आनी त्या मिटिंगेचेर आमी ठरयलें की आमी एक टीम काडया रिकवरी. त्या एकॉर्डिंगली आमी एक रिकवरीची टीम काडली. आमच्या ऑफिसाचे एक सुपरवायझर, एक सॉफ्टवेअर जाणकार आनी एक रूट सुपरवायझर, हे तिगूय वचून प्रत्येक रुटाचेर रिकवरी करतात. आमी जवळ जवळ 1 कोटी 35 लाख रुपया रिकवर केले within 9 months, within 9 months. आनी उरलेले पयशे आमी विदीन एक 6 मंथ्स 50 पर्संटाचेर हाडटले. आनी तातूंत आमी कितें केलां, जे रिस्पॉन्स कांयच दिनात लोक, तांचेर आमी रिकवरी केसीस मामलेदार थ्रू धाडला. 70 केसीस ऑलरेडी मामलेदार हँडल करतात सबंद गोंयचे. आनीक तातूंतल्यान जवळ जवळ 25% लोकांनी आमच्या ऑफिसान येवन पयशे भरले. आतां जशे नोटीस वचपाक लागल्यो की ते भरतात, कारण ते गव्हर्मेंटाचे पयशे चुकूं येना, ते केन्ना तरी भरपाकूच पडटात, नाजाल्यार तांगेले असेट एटॅच जातात. त्या खातीर आतां लोक ते हळू हळू भरपाक लागलात आनी आमी ऑन ट्रॅक आसात रिकवरी खातीर. आनी विदीन 6 मंथ्स हे 50 टक्क्या पेक्षा सकयल येतली रिकवरी, 100%. कितें तरी क्वेरी आसली जाल्यार तुमी आमकां ह्या वॉट्सॅप नंबराचेर कंप्लेन दिवंक शकता, 9022902422.